बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 120 आणि 7 पहिली वळ साम 127 वर्स 1. जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना पहारेकारांचो पहरो व्यर्थ. वैमगचनो आमी संगता मेळ्ळ्या सर्वेस्परासोवे आमचो दीस सुरू करूंक ताचो आदार मागोवंक आनी ताच्या आदारान कृपेन आयच्या दिसा सगळे आमी करूंक त्या सुमयाक आमी मेळया. ह्या सक्रामेंतान तो आमचे खातीर हजार जाता. ताका वंदन करया, ताका आराधन करया, ताचो आदार ताची कृपा आमी जोडया. गावया आमी गीत 826 पेज 33. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सुमया मुखार कालतेपणी सुमया मुखार कालतेपणी आटोन उपकार भक्तीपणी आटोन उपकार भक्तीपणी सुमयाक तुमच्याच वंदिया. सुमयाक तुमच्याच वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. आयल्या धनिया कर दया. आयल्या धनिया कर दया. दाखय सुमया तुझी माया. दाखय सुमया तुझी माया. वंदिया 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 सुमयाक वंदिया. सुमयाक आमी वंदन करया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. परदेक पुरी वंदिया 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 सुमयाक वंदिया. सर्व आमी संगता मेळोन वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्गी दळबारां समेत मेळोन मरी माय सांजू सेबा हरी एक संता भक्तां दुतां गाना समेत मेळोन आमी संगता मेळ्ळेलीं सर्व समेत राष्ट्र समेत समची कुटुंबां संगता घेवन सुमयाक आमी वंदिया. सुमी वडतो रायांचो राय देवांचो देव आमचो सुमी चडवंदा
ताच्या आदारार आमी आसा, ताच्या कृपेन आमी जियेता. We praise you, we worship you, Lord, we adore you, we glorify you, bless your name, hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, Lord, adore you, hallelujah. Vandiya, vandiya, samyak vandiya, sarasrano, sarasrano, Chalangano Devak Vandiya. Kirtan Salisani no Satvi Wol Taunu Teravi Wol. हे कीर्तन आमकां सांगता संवसारी ग्रेस्तकायेचे पोकळे पोन. संवसारी ग्रेस्तकाय सगळी व्यर्थ, पूण देवा थंय आमी ग्रेस्त जावचे भोवूच गरज. देखून आमी 7वी वळीतावन 13वी वळ आमी काडया आमच्या नियाळाक. Psalm 49 verses 7 to 13. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, कोणूच मनीस आपणाचीच सोडवण करूंक सकना. आपले सोडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. जिवाचे सोडवणेचे मोल खरेंच व्हड ते मनशाचे तांकी भायर. दुडू दिवन सासनाक जियेशें करूंक जायना. फोंड केदींस पोळेन अशें करूंक जायना. कित्याक पळय, शाणे मनीस मरतात, तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जातात. आपली ग्रेस्तकाय दुसऱ्यांक सोन्नवेतात. आपली नांवां तांणी गांवांक दिल्यांत जाल्यार तांचे फोंड तांचे सासणीक घर, तांचे बिडार सासनाच्या ससनाक. मनशाक आपल्या वैभवांत सदांकाळ ठिकाण ना. तो नास जातल्या मनजाती सारको आपणाचेरच पातयो नासलेल्यांची गत ही. आपले बडायेन दादोसकाय भक्तल्यांचो अंत हो. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया. आमी आमचेर हुंदोवन आमच्या ग्रेस्तकायेचेर हुंदोवन नाव केन्ना आमी देवाचेर हुंदोवन हांसाव. देवाचेर विश्वास दवरता. देवूच आमकां सांबाळटा, देव आमकां राखता आनी देव आमची सोडवण करता. आनी देवाची कृपा ताचो आदार आमी निरंतर भोगता. तर आयच्या दिसा प्रत्येक पडी समयाक आमी वंदन करता आसतना, आराधन करता आसतना, वेळ करता आसतना ताची स्तुती करतना ताची कृपा आमकां लाभो म्हणून, ताचो आदार आमकां आज मेळो म्हणून समयाक निरंतर स्तुती कर. ताका अर्गां दिवया, महिमा दिवया. गावया आमी गीत B66 पेज 72. समेस्त राष्ट्रनो ताळयो पेटा. उल्हासाचे बबेन ताका जय जयकार करा. गावया आमी सांगता ताळयो पेटून संतोषान. सुमेस्तानो तळयो पेटा. उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. सुमेस्तानो तळयो पेटा. उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. जनांगानो सगळी उठा उठा, प्रजाराजानो सांगता येया. जनांगानो सगळी उठा उठा, प्रजाराजानो सांगता येया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा. दुबळी इंग्रेसर गितां गाया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा. दुबळी इंग्रेसर गितां गाया. कित्याक म्हणल्यार स्वामी जेजू खोर आमचे संगी जिवंत आसा.
सुम्या हालेलुया Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. Hosanna Hosanna, Hosanna, Alleluia. सुम्या Hosanna, Hosanna, Alleluia. त्याचे कृपे Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. अडीवडून सुंदरसान आनंदान आम्ही स्तुती करूया जायते उपकार सुम्यान आमचे थंय केल्या जायतो आदार ताणें आमकां दिला जायती कृपा ताणें आमचेर ओतल्या तर घर गांवगळापाचें बलिदान भेटोवया वय सगळें ताणें केलां सगळें ताणें आमकां दिलां म्हणून आमचें म्हणलें कितेंच ना आज तें सगळें आमी मानून घेवन वळखून ताची स्तुती करून ताचे थंय संतोष पावया ताका उल्हास या ताका नावाडया ताका महिमा दिवया ताचें नांव आमी गाजोवया जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक करिता जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक करिता अर्गा होगला बलिदान ताका दिव्या हेंच ताका मानवता हर गांवगळा बलिदान अर्गा होगला बलिदान ताका दिव्या हेंच ताका मानवता सुम्या तसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताची बरी देव कोणी ना जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताची बरी देव कोणी ना आदी तोच आतांय तोच फुडें येवंक वासो तो ताची बरी मोवाळ आनी दयाळ देव हेर कोणी ना होसाना Hosanna, Hosanna, Alleluia. आमचे देवा Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. होसाना होसाना Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. Sumesrastano, ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबींचे जयकार करा सोमेश्रस्तानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबींचे जयकार करा जनांगनो सगळी उठा उठा प्रजारा जाणो सांगता येया जनांगनो सगळी उठा उठा प्रजारा जाणो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीता गाया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीता गाया गीता मुळार स्वामी जेजू आमचे संगी जिवंत आसा होसाना होसाना Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. होसाना Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. होसाना Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. होसाना Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Hosanna, Hosanna, Alleluia. Alleluia, Amen. आज सुम्याक आमी अर्घां दिवन आसा जे कितें आमच्या जिवितांत जालां सुमयान केलां म्हणून आमी वळखता सुमयाच्या आदारान जालां
सुमयाच्या कृपेन जाला म्हणून आमी वळखता. आनी तेंच आयच्या पयल्या वाचपांत सान जाकोब आपल्या पत्रांत 4थ्या अवस्वरांत आनी 13वी 16वी ओळ आमी काडया. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 13वी 16वी ओळ. तो कितें सांगता थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा हंकार्यांक बूद बाळ म्हणून. 13वी 16वी ओळ जेम्स चॅप्टर 4. आज वा फाल्यां शहराक आमी वेतल्याव 1 वर्सभर आमी थंय रावतल्याव आनी व्यापार करून दुडू पुंजयतल्याव अशें म्हणटले न्हू. आयका, फाल्यां कितें घडतलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें? थोडोस काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दुरे बरी. बदलाक तुमी म्हणोंक फावो सुमयाची कुशी वई जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वांचून उरतल्याव. सुमयाची कुशी वई जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वांचून उरतल्याव. 13वी 15वी ओळ. वय मोगाळ भावा आनी भयणी, हे आमच्या जिवितांत आमी सदांच आमच्या मतींत असलो मनोभाव आसा जाय. देखून सान जाकोब ग्रेस्तांक हंकार्यांक सत्राय दिता. हंकार बडाय कितेंच. 16वी ओळ तो म्हणटा हाचे बदलाक तुमी उलयतात हंकार आनी बडाय तसली बडाय केदाळाय वायट. दॅट इज नॉट गूड. देखून तो सत्राय दिता. देखून हांवें केदाळाय पात येवचें आनी म्हणचें केन्ना आमी कितेंच करता बरें करता तर आमी वी नीड टू एक्नॉलेज गॉड. हें सगळें बरें आमी न्हय बगार देवाच्या आदारान कृपेन केलां. सो देवान म्हाका आदार दिला, कृपा दिल्या म्हूण मानून घेवचें आनी देवाक ह्या खातीर आमी अर्घां दिवचें निजाकी भोव वाजबी जावन आसा. आनी केदळा आमी सुकोन पडटा तेदळा आमची सूख वा आमची कसली उणेपण अस्कतकाय वळखून घेवचें आनी सुमयाची काकुळट मागची तेंय गरजेचें. देखून जें कितें आमी करता तें सुमयाच्या नांवान आमी केल्यार, सुमयान आमकां दिल्ल्या कृपे प्रकार आमी केल्यार निजाकी देवाक तें मानता. देखून सान जाकोब आपल्या पत्रांत पयल्या अवस्वरांत 17वी ओळ तो अशें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 1:17. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींतावन येता. सगळ्या उजवडाचें मूळ जावन आसच्या बापातावन तें देंवून येता. सगळें आमकां देवाचें देणें जावन आसा. सगळी ताची कृपा. आमचें म्हणलें कितेंच न्हय ह्या संवसारांत. आमी आमचे सकी कितेंच करूंक शकना. जें कितें आमी करता देवाच्या आदारान कृपेन ताणें आमकां आमची दया केल्या देखून आमी करूंक शकता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज सेवाक आमी अर्घां दिता आसतना आज सकाळ आमी आराधन कर, मान कर, ताची स्तुती कर, ताची कृपा आमी घेता आसतना आमी आमच्या जिवितांत केदाळाय कितेंच करतना हांवें केलां म्हण आमी म्हळां जाल्यार हांवें केल्लें हें म्हजें वा हांवें केलां तसलो मनोभाव आमी आज देवाक समर्पण करया. तसलो मनोभाव, तसलीं चिन्नां, तसलीं उतरां सगळीं आमी ताका दिवया. जें कितें आमी करता तें सगळें सुमयाच्या आदारान केलां म्हूण वळखूं सुमयाची कृपा आमी मागया. सान पावल कोलोसेकरांच्या पत्रांत अवस्वर 3:17वी ओळ तो आमकां सांगता. कोलोसेकरांचें पत्र अवस्वर 3:17वी ओळ. उतरान जावं कर्णेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कळ सुमया जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफा देवा बापाक अर्घां दिया. वय आमी मागया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज विविध गरजो आमी सुमयाक समर्पण करतना आज आमकांच बडयत आसतना आमचें जिवीत, आमचीं कुटुंबां आनी जें कितें सुमयाक आमी हाडटा सुमया आमकां कृपा दितलो आनी ताणें कृपा दिल्ले बरीच तें सगळें ताच्या कुशेन वा ताच्या कृपेन जालां म्हूण वळखूंक सुमया आमकां आदार दिवन देखून आमी पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. पवित्र आत्मो आमकां शिकयता,
पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरता त्या सत्म्याक देवान आमकां दिल्लें तें व्हरतें तेणें हो भावार्थ आनी त्या आत्म्याची कृपा आमी मागया. गावया आमी गीत चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी दया जाय, तुजी कृपा जाय, चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका म्हणून आमी मागया. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका. अर्गां जेजू अर्गां तुका आनी होगळाप होगळाप जेजू होगळाप तुका होगळाप तुका. आमी मागया सुमेची कृपा आज मागतना जे कितें आमच्या जिवितांत जालां तें सुमेच्या कृपेन आदारान जालां म्हूण आमी वळखतना. जर आमी कितें सुकोवन पडल्या सुम्याची कृपा तसो आदार आमी वळखूं ताका आमी दिवची महिमा. जर आमी आमच्या स्वार्थान आमच्या अहंकारान आमच्या कसल्याय हेर उद्देशान आमी केला म्हणून आमी सुकोवन पडल्या तर ताची काकुळट मागया, ताची दया मागया, आमकां समर्पण करया. समी आमची दया करता, ताची कृपा आमचे थंय तो वाडयता सडयता. ताचे उतर सांगता कलत्यांक देव धुळींतलो गोबरांतलो शेणांतलो सयत भायर काडटा. चड आनी चड कृपा दिता. तसो आमी कृपा आमी वळखुया. ताची दया काकुळट आमी मागया. चड आनी चड तुजी दया जाय सुमया तुजी काकुळट जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकुळट जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकुळ जाय म्हाका. वंदन जेजू वंदन तुका. प्रणाम जेजू प्रणाम तुका. वंदन वंदन जेजू वंदन तुका. वंदन तुका. प्रणाम जेजू प्रणाम जेजू प्रणाम तुका. आमी मागया पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता जियेता. सुमयाक वळखूं सुमयाची कृपा मानून घेवं तोच आमकां शिकयता फावो करता. चड आनी चड आमकां जाय पवित्र आत्मा आनी ताची कृपा ताची देणी आनी ताची फळां आमच्या जिवितांत आनी ताका महिमा दिवंक आमी जाय. तर पवित्र आत्म्याक आमी मागया आमचेर आमचेच खातीर मागता स्नेहरां खातीर आमच्या कुटुंबा खातीरय मागया. विविध जाणां कोणाक कसली कृपा जाय, थोड्यांक भलायकेची जाय, शांती समाधानाची जाय कुटुंबान, थोडी कश्टां संकश्टां रिणांत वायटांत आसा तांकां सुटका जाय, सोडवून जाय. आज आमी विविध गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो एकामेकाच्यो आनी आमचे कडेन मागणे विचारला तांचे खातीर मागया. तेच कृपा सुमयाची त्या मोगान त्या भावार्थान बरवशान समेत खातीर आमी मागया. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. अर्गां जेजू अर्गां तुका. होगळाप जेजू होगळाप तुका. अर्गां जेजू अर्गां तुका. अर्गां तुका.
आमकां कृपा दिल्या होगळाप जेजू सुमे आमची दया करच्या सुमे बेडोया आमी विविध राष्ट्रांस समेस्त राष्ट्रां खातीर प्रत्येक तरां काही झुजां झगडीं आसात रशिया युक्रेन इस्रायल इरान पालेस्तीन तशेंच सावथ सुडान आमचोय देश ह्या दिसांनी इल्ली सांवसलोन आसा बरे फुडारी बरो सरकार मेळोवंक वोट घालचेरी एका व्यक्तींची मनां काळजां सुमे उगड उजवडा म्हणून मागया पावसा खातीर आमी मागया आनी विविध कुटुंबां प्रत्येक तरान कुटुंबाच्यो विविध गरजो हांगासर कुटुंबाची रितीर चलोवन आसा सुमार जाणां रितीर करून आसा तांचे खातीर आमी मागया आज शांती समाधान जाय कुटुंबान बोगसाणें जाय एकामेका सोड दौड जाय सुम्याच्या नांवान तांकां जाय कृपा सुमी तांकां लाभो पवित्र आत्म्याची कृपा दी ती फळां हर एकल्यां दी वाळो म्हणून ह्या घडये आमी मागया चड आनी चड समाधान जाय सुम्या बोगसाणें जाय शांती जाय लेट्स प्रे टुगेदर चड आनी चड समाधान जाय म्हाका चड आनी चड तुझे बोगसाणें जाय म्हाका चड आनी चड समाधान जाय म्हाका चड आनी चड तुझे बोगसाणें जाय म्हाका हरिगा जेजू हरिगा तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका हरिगा जेजू हरिगा तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका आमी बेटोवया विविध गरजो प्रत्येक तरांनी ह्या दिसा फुडें आमचे कडेन मागणें विचारलां हांगासर आयिल्लें एक त्या सवाय आमी ह्या घडये बेटोवया जल्मा दिवसाचेर करचें बर्थडे रोशेल सल्डाना न्यूझीलैंड 44th birthday Anil Lobo 40th birthday Sarita Lobo Borivali West birthday Chris Lobo Ahmedabad first birthday Theodane Keith Krasta Bangalore Kazarachi anniversary 5th wedding anniversary Kiran Anil Lavina Dimello Takode Tashinsik ordination anniversary 50th ordination anniversary of Father George Andrade अंचकदिराज विशेषरन देवच कृपा आमी मागतना मेसनार बेसम आशीर्वादांचेर तांच्या जिविताचेर बेसाचेर विविध अर्गां दिवंक आमकां हांगासर विचारलां थँक्स गिविंग बाय फॉर बॅप्टिजम एनिवर्सरी ऑफ जो स्टीव मारियो चेन्नई लियोना सरडाना निर्मार्गा निशांत जॉर्डन डिसोजा वालेन्सिया हेलन फर्नांडिस मूडबेळे स्टीवन सेलिन लोबा अहमदाबाद वॉल्टर शालिनी सिक्वेरा किन्निगोळी सांतोनीच्या मनाक बाय नॅन्सी सॅम्युएल उर्वा हांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाच्या कृपे खातीर आमी अर्गां दिवया विविध गरजो ते सवां हांगासर जायतीं आयिल्लीं आसात आज आमी आमची भेटयतना सर ते सवां खातीर आमी सांगाता मेळोवन मागया देवा दिन जाल्ल्याचो आमी उडास करता ग्रेसी पिंटो काद्री 3rd डेथ एनिवर्सरी फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा कॅनडा विलियम आनी सेलिन डिसोजा ताने कुटुंबान सल्ल्यां खातीर शालिनी सरावो रॉबर्ट लोबो बोरिवली कार्मिन लोबो पानीर 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ जेरोम मोंतेरो लुसी डिकॉस्टा मैनियस उडास लिगोरी सालिस अंधेरी ग्रेगरी लॉरेंस मॉनिस मडेंतर फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा USA on his birth anniversary फ्रांसिस डिसोजा पेरमानूर 3rd डेथ एनिवर्सरी सिरिल पिंटो गुरपुर केकंबा विलियम लॉरेंस डिसोजा बेंदूर डॉक्टर कॉन्ड्राड फुटाडो मुंबई तशेंच सगळे स्मे सत्म्या खातीर स्टेला डेविड क्रास्टा पडुकोन आमच्या हातुबार्या सुमेस्तां खातीर आमच्या हातुबार आनी आमच्या ह्या मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर चलची रेतीर कुटुंबाची मुखल्या हप्त्यान प्रत्येक तरान ती सिस्टर विमला आनी एक सिस्टर आनी पदरा पियम विशेष कुटुंबाचें संमेलन चलोवन व्हरता त्या रेतीर आमच्या एकल्यां खातीर सुबार आनी आमचे खातीर आनी सुमी आतां आम जायती कृपा जोडचे खातीर आनी विविध हेर ते सवाय भेटोवन आमी सुम्याक हालेलुया म्हूण गावन स्तुती करया आनी मागया हालेलुया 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 सुम्या हालेलुया
आमकां आशिर्वादीत करच्या हालेलुया आमकां कृपेन भरच्या आमकां जाय करपा सरकार सर्वान दिवच्या हालेलुया आमी स्तुती करूया हालेलुया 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 तुमी आमकां आशिर्वादीत करीत दवरता शिकते आमी आज बटयल्या आमच्या मनान काळजांत आमच्या कुटुंबाच्यो मंदिराच्यो संवसाराच्यो पवित्र सभेच्यो विविध गरजो जीसस ब्लेस अस heal us deliver us sanctify us चड आनी चड तुजी कृपा आमचेर वाडो तुजी बेसांवां वाडो आमी सुमी आसर वायटांतली विज्ञानांतली आमकां निवार आमकां बरी कर कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी दी आमी तुका चड आनी चड महिमा दिवंक आमकां फावो कर वी प्रे दिस प्रेयर in your mighty name Jesus amen सुमेची बेसांवां आमी जोडून घेवया Mensagem que está, sobre a direção do cantão, pelo previsto git number Mota Yedu, Pansanko Mota Yedu, page number 32. Santo Sansomya, Mandiran Zamlya, Gita Gaun Madur, Tulka Hasita, Amche Tuve Votulya, Sardenya Paso, Arga Betaita, Dinwa Shikalza. मेजूं सकचे नाव तुझे उपकार जालाय सोम्या आमचे दैवता काकूत आमचे वरती दाखयल्या मोगन तुझ्या एक आमकां केल्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो जेजू क्रिस्त दय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो हरी एक पौडी मिसाच्या बलिदानांत आमी येता आसतना पयलें आमकां आयकोंक मेळटा ही उतरां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट एक देव आमचे सवय आसा आमकां नामान करता जायती कृपा दिता आनी आयच्या वाचपान तोच संदेश आसा जे कितें आमच्या जिवितान लाभलां देवातावन लाभलां देवाची कृपा देवाचो मोग सगळे आमच्या जिवितान आमकां सांगाता दवरता देवाक महिमा दिवंक फावो करता देखून आमचेच सकी आमी कितेंच करूंक शकना देवाच्या आदारान कृपेन सगळें करता म्हणून वळखोंक सुमी आमकां आपोवणी दिता तर आमी आमचे दोळे धांपया देवाक अर्गां दिवया ताच्या कृपेक ताच्या मोगाक ताणें आमकां दिल्ल्या विविध देण्यांक आज हांव भगवंत देवदूतांचे मीस काडटा देवदूत राखण बडवे जे कितें आमच्या जिवितांत क्रिस्ती जिवितांत आसात देवाचें देणें देखून तांचे पसून देवाक अर्गां दिवया तांचे आदार आज प्रतीक तरान आमी मागया आनी ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया आमची ल्हान व्हड पदकां वळखून सुमेलकचें बगसणें आमी मागया सांगता आमी म्हणया हांव पदकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडो अपराध ह्या बसत बघून सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुळट कर सोमिया
Krista kakut Krista kakut Somia kakut Somia kakut प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आणि मनशांचे मनी अर्पण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय, तर सर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुझे दूत. ह्या संवसारांत आमचे जिवीत राखो म्हणून आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सुमे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जाकोबाच्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो आज ना फाल्यां शहराक आमी वेतेल्या. एक वर्सभर आमी थंय रावतेल्या आनी व्यापार करून दुडू पुंजयतल्या अशें म्हणटल्या न्हू. आयका, फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें? थोडोस काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे धुवरे बरी ती. बदलाक तुमी म्हणूंक फावो, सोम्याची कुशी वय जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वांचून उरतेल्या. हाचे बदलाक तुमी उलयतात अहंकार आनी बडाय. तसली बडाय केदाळाय वायट. त्या पासत जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हणून जाणा आसून करिनासतना रावता तो अपराधी जाता. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती सुभागी. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती सुभागी. सक्कट राष्ट्रानो आयका. आख्या संवसाराच्या निवासानो, तुमी ल्हान व्हड कुळीवंतानो, ग्रेस्त तशें गरीब लोकांनो, तुमी सक्कडां चीत दिवन आयका. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती सुभागी. वायटा विघ्नाच्या वेळा दुस्मनांनी कापाटपणान म्हाका वेडो घाल्ल्या तेन्ना हांवें भियेजय. कित्याक? ते आपलो विश्वास दुडवाचेर दवरतात. आपूण व्हडले आस्तिवंत म्हणून अहंकारान भरल्यात. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती सुभागी. दुडवान आपली सोडवण करूंक खंयच्याय मनशाक साध्य ना. आपल्या जिवाचे मोल देवाक फारीक करूंक कोणाच्यानी जायना. मरण सुकोवंक कितलो दुडू दिल्यारय बेश्टें. पोंडाक वेतलो तो वेतलोच. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती सुभागी. बुद्धवंत तसो मूर्ख सोरोन समतात. आपली ग्रेस्तगाय दुसऱ्यांक सोडून चलतात. हें तो जाणा. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती सुभागी. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. अंश वाट, अंश सत आनी अंश जिवीत म्हणटा स्वामी. म्हजे मरिपात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापाशी वचोंक जायना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता.
महिमा तुका येसुम्या. जुआम जेजू लागीं म्हळें, मेस्त्री तुजे नांवी देंवसार सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडा सो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें. जेजून ताका जाप दिली, ताका आडवर नाकात, म्हज्या नांवान सर्यांक करन. दुसरेच घडये म्हजे विशयांत आपा प्रचार करीत तसलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्हय तो आमचे पक्षेचो. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज तुमी आमकां एक बरो संदेश दिता. जे कितें आमी करता, जे कितें आमी चिंता उतरान करनेन जावं, सुमयाचे नांवी आमी करूंक आनी सुमयाक महिमा दिवंक. कित्याक जे कितें आमचें आसा, आमी सवार पडून एकंदारी म्हणटा, आमचें जें कितें आसा तुजेंच देणें जावन आसा. सुमयाचें देणें. सांजाकोबी ताच्या पत्रान पयल्या वसुरान 17वी वळ म्हणटा, एक उत्तम दान संपून देणें सरूज वडाचें मूळ जावन आसच्या बापातावन येता. देखून आमी आमचे सक्की कितेंच करूंक शकना. जे कितें आमी केलां वा आमचे मुखार जालां तें सुमयाच्या कृपेन जालां म्हणून वळखुचें भोव गरजेचें. एक पडी हांव एका घरा म्हज्या एका इश्ट सांगाता गेल्लो आनी हो मनीस आज समस्यांत आसलो, संकश्टान. पूण तो म्हणटा, नाही म्हजे कडेन सक्कड आसलें, हांवें केल्लें, हें जाल्लें तें जाल्लें म्हणलो. तितल्यार म्हजो इश्ट ताका म्हणलो, जे कितें तुज्या जिवितांत जाल्लें, तुवें केल्लें, तूं म्हणटाय, प्लीज एड ए स्टेटमेंट. म्हूण देवाच्या आदारान कृपेन जाल्लें. बाय द ग्रेस ऑफ गॉड. हें मोगाळ भोव गरजेचें. देखून हाच्या पयल्या वाचपान जाल्यार पळया, सांजाकोब म्हणटा, सोम्याची कुशी वई जाल्यार आमी हें वा तें करूंक शकतल्या. कोम्यान कृपा दिल्यार मात कृपा ना. सोम्यान ताचो हात आमचे तावन काडलो, आमी गेल्या. आमचें जिवीत क्षणीक. आनी सांजाकोब म्हणटा, बडाय उलयनाका, हंकार उलयनाका, आनी एकल्याक वा खुशी करनाका, देवाक महिमा दी. आनी आज आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, म्हजे नांवें जें कितें कोणी करता तो आमचे विरोध ना, ज्या पक्षेचो. कोण बरें करता ताका आडाय नाका. सो बरें केल्ल्यांक प्रोत्साह दिया आनी जें कितें बरें जाता त्या खातीर देवाक अर्गां दिया. आनी जें कितें जालां तें देवाच्या आदारान जालां म्हणून वळखूंक आमकां आपोवनय. एक घडी बरो आमचे दोळे आमी धांपया. आमच्याच जिविताचेर आमी एक दिश्ट घालया. आज देवाक अर्गां दिवया ताच्या कृपेक, ताच्या आदाराक. आनी आमच्या जिवितांत सदांच अशें कितें आमी करता तें सुमयान केलां म्हणून वळखूंक, सुमयाकच महिमा दिवंक, त्याच सुमयाची कृपा ह्या बलिदानांत आमी सोडया आनी मागया. आमची दुर्बळी जिणी हारनायल्या सर्ती देणी, स्वीकार कर आमची मागणी, आमची पवित्र कर काणी. हर एकत्र काळजासो उल्हास वो आमच्या मोतीसो भेटयता सोमिया जावन एकानी. आमची दुर्बळी जिणी आनायल्या सर्ती देणी, स्वीकार कर आमची मागणी,
आमची पवित्र कानी म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमची नक्या पवित्र जादवाक सर्वस्फोर म्हणून घे. महिमेवोन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमी तुका समर्पिता तो वाकरनेचो यज्ञ देवदूतांच्या मनी अर्पणान तुजे मुखार पावो आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटोवणी परमळीत दुंपा बरी तुजे मुखार सदां सडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिनवासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाकणतना तुजी महिमा आमी वाकणता. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलोलो. जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं तुजे महिमेन संतोषता वयर सरगार हिसोब नातलोलो देवदूतांचो दळबार तांचे संगता तुका प्रणिपात करून आमी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर सर्गानी संसार भला तुज्या वैभवा ओ सगी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सगी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुंगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशे बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना भरवी तुवें आमकां सोडयनाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदान आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सौंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता.
तुझे मकार येऊन का तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसांव. आनी जेजूची कुणरग सर्तल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची तूं दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगिवन जुजे तिचो पती भगिवन दमदुता आनी सोर काणी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेर्स, ब्लेसिड मारिया हेलेना, जोसेफा आनी येसुडीचे मार्तीर भाव हे सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एक पोनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी दीर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सौर वायटांतली आमकां निवार. दयागुन्या जिवितां सुवचकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतली कंती बेजारायंतली आमकां निवार. सैतान दुस्मनार्थ त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां राख आनी सांबाळ आनी सोर आकांतांतली आकलसांतली आमकां वाटय. कितें सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंत तुका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकुट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकुट कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुजी कूडन रगत आमी संगता हांव तुमचेर जडती आनी क्यासरीन जावन तुमच्या काकुळटीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेने वकात दी. भाव भयणीनो, पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत आमकां जाय अशी कृपा दिता तो. देवाची शळी संवसाराचे आमचे पाप करता ती ह्या शळीच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुमयात वे म्हणजे तुमचे म्हाका फवना म्हणजे उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर डी 20,547 पेज नंबर 147. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसताना नाका माका काय. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते
तू संगी असताना नाका माका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपे तुजे दये तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुजे कृपे तुजे दये तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, सर्गींचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याचे गटायन सर्गींच्या मार्गार आमी तिरायन फुडें वचूं. तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसार म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं करपा दी तूं म्हाका. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसार म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं करपा दी तूं म्हाका. धन दिरव्यांचे केदीस पातये नासता. तुजे सोम्या हांव पातयेता. कस दगदवणी कितेंच लेकी नासता. दैवीक उतर तुजे गाजयता. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसार म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं करपा दी तूं म्हाका. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसार म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं करपा दी तूं म्हाका. मोगाळ पुता सोवे हांव परमरी आशिर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांती बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगशनो दैवीक लोरीतीर मंदिरा तर्फेन आमी युवजनांचे संमेलन आसा केलां. यूथ कन्वेन्शन जुनांत आसतलें. जुनाच्या निमाण दिसांनी जून 28, 29 and 30 शुक्रार, सोनवार आनी आयतार. आनी हे यूथ कन्वेन्शन चलोवन व्हरूंक हांगासर युवजनां येतलीं. दैवीक लोरीतीर मंदिराच्या ह्या साकां सुवें जायते युवजन हे यूथ कन्वेन्शन आनी हातूंत विशेशता कितें म्हळ्यार ही रितीर मात्र न्हय, हे एक संमेलन जाल्ले निमती युवजनांक संबंद जाल्ले जायते विशय हांगासर त्या संमेलनांत आसतले. यूथ बँड, गॉस्पल बँड, तशेंच युथांच्या आयच्या काळार तांकां जाय अशी सलाह, सूचना आनी सबार तरांचे संगती ह्या संमेलनांत आसतल्यो. देखून तुमकां युवजनांक प्रत्येक तरान सर्वांक आमी मोगाचें आपोवणी दिता. हेरांक तिळसिया, तुमी येया. 3 दिसांचें संमेलन आमकां सुमेज सांग प्रत्येक तरान युवजनांक
बोवा प्रभूचे बेसांवांचे कृपेचे जावं.